Railway had floated a tender for rent-a-bike service provider at the stations in Goa. So, our chairman and managing director Konkani Railway, Sri Santosh Kumar Jha, had a meeting with Honorable Chief Minister of Goa, and consequent to that, uh, the tender has been cancelled by Konkan Railway since there was a lot of opposition from the local service operators for operating these services at the station. So Konkan Railway has cancelled this tender. कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान जो टेंडर आमी पळयलेलो तांणी टेंडर आउट केल्लो फॉर रेंट अ कार रेंट अ बायक आनी पॉड हॉटेल्स म्हणून ह्या टेंडराचें आमी खंडन केल्लें आमी ताका ओपोज केल्लो कंडेम केल्लो आनी मागिल्लो डिमांड केल्लो की कोंकण रेल्वे हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जी गोंयकारांची आहा तातूंत तांणी येवचें न्ही मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर आसात हांचे धंद्यान तांणी येवप न्ही म्हणून आनी हे आमचो डिमांड आशिल्लो. आतां कोंकण रेल्वेन हो टेंडर फाटल्यान घेतला अशें म्हणून आमकां कळटा ताजें हांव स्वागत करतां पूण आमी चतूर रावतले आमी जागृत रावतले कित्याक वी डोंट वॉन्ट दीस टू कम टू द बॅकडोर आनी खुबदां सरकाराक संवय आसता फुडलें दार बंद करप आनी फाटल्या दारांतल्यान हाडप हें आमी येवंक कशेंच दिवचें ना.